दर्शन घेऊन जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पावल पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबा भयणीनो साद्या काळाचो 19 आयतार पवित्र सभा समारंभता हो आयतार भेटयला बोणकोणीच्या वावरा खातीर प्रिजन मिनिस्ट्री जी बोणकोण सोंसतात आनी जी वावर करतात तांच्या बरेपणा खातीर तांकां मागण्यांत घालुया तशेंच आज आमचें आसुमत ता सायबिणीच्या मानांक 4थे नोवेन त्या सुमयार जेजूक कोरेपणी देवाचो पूत हें वळखून घेवया ताका आमच्या जिविताच्या सगळ्या गोडितांनी अधिकार आसा हें स्वत मानुया आनी तेच बराबर आमचे खातीर आनी बेलें शाय विहार आनी क्वीन नगर रावतल्या वांगड्याच्या दर कुटुंबा खातीर मागुया तशेंच आमचे फिरगोजे खातीर मागुया सगल्या आमच्या गोडितांनी बऱ्यान तशें वायटांत आमी जेजूचेर पातयेवन तो कोरेपणी देवाचो पूत वळखून घेवन आमचें जिवीत ताच्या हातांत घालून पावलां फुडें मारूंक ताचे सांगाताक ह्या मिसांत आमकां आदार मागुया आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवन देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून दोळान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन सुमिया काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर सुमिया काकलूत कोर महिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया
बेलें शाय विहार क्विनी नगर रावतल्या दर कुटुंबाक मागण्यांत घालुया. आमचे फिरगुजेंतले वांगडी जे परदेसांत आसात जावं तारवार वो जावं जमनीचेर तांकां देवा थंय उबारुया. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून सगळीं संस्थात देवाचो आदार आमकां सगल्यांक मागून घेवया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें बासायिल्लें दायज आमी जोडीशें कोर. आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. एलिजा होरेबाक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपाचो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोर्मकांप जाली. पूण सर्वेस्पर दोर्न कापेतूय नासलो. दोर्मकांपे उपरांत उजो आयलो. पूण सर्वेस्पर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोण शितोळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतोच एलिजान आपल्या नेस्पा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चींत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वचतली. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगीन घेतात. विस्वाशीपण भुंयेंतलें उपजतलें आनी स्वर्गार तावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. भाग्योन पावलून रोमकारान बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां. फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें कोरें म्हूण
मोचें अंतस्कण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबो नासलोली दूख. तर जीं मासा रोगता पोरमोणे म्हजेच घरांतलीं त्या म्हज्या भावा भयणांक उपकारतें जाल्यार हांवूच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून बारायलोलो जावंक तयार आसतो. तीं इस्रायल पोरचेचीं, तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यात. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. तांचे लागीं करार केल्यात. समोर तांणी सेवा धर्म तांचे पासत थारायल्यांत आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. पुर्वजांची संसद ती आनी तांचे तावन रोगता मासा पोरमोणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्यां परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणणी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Zui sorves borak, zui zui. Zui sorves borak, zui zui. Zui sorves borak, zui sorves borak. Zui sorves borak, zui zui. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसां. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Zui sorves borak, zui zui. Zui sorves borak, zui zui. Zui sorves borak, zui sorves borak. Zui sorves borak, zui zui. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमची सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातोच पुर्यान आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडें भायर दर्यांत पावून लारांनी बोडवोडटालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे चर्शें आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भियेवून तांणी बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भियो नाकात. पेद्रून पोर्तिपाल करून म्हणलें, सायबा, तूं जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजें चर्शें येसो कर. जेजून म्हणलें, ये. तेन्ना पेद्रू होड्या वेलो देंवून जेजू चर्शें येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट धरलो आनी म्हणलें, ओलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी त्या ओड्यार चडटा म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले तांणी ताचे मुखार सर पडून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोकाळ बाबा भणिनो, देवान जेजूक आमचे खातीर दिला आनी हो जेजू आमच्या सांगाताक जियेता, कित्याक तो इमानुवेल म्हणजे आमचे मोदें देव. आनी हेच तें जेजू आपुणूच सांगता. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 28व्या स्वरांत 20 वळींत नोदोर मारली जाल्यार अशें मेळटा. ओय सदांकाल संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. हो जेजू देवान आमकां दिला. हो जेजू इमानुवेल आमचे मोदें देव. ह्या जेजूक आमच्या संवसारांत देवान धाडून आमच्या जिविता वयर अधिकार दिला, कित्याक तो जावन आसा खरेपणी देवाचो पूत आनी ताका सगळ्या गोडितांचेर म्हज्या तुमच्या जिविताच्या अधिकार आसा. आनी हेच तें बाबा भणिनो आमी पळयता. बागेवन पावलून कोलोस्कारांक बरयल्ल्या चिटींत 2व्या स्वरांत 10वे वळीच्या निमण्या भागांत अशें मेळटा. सगळ्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्यांचें तो मस्तक. सगळ्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्यांचें तो मस्तक. ही सुप्रीम ओवर एवरी स्पिरिच्युअल रुलर एंड ऑथॉरिटी. बाबा भणिनो, हेंच तें दाखोळ करूंक जेजू मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 8व्या स्वरांत 22 ते 27 वळींत मोड थोडायता. कितें घडलें काय? जेजून शीस दर्यांतल्यान वेताले ओड्याचेर आनी जेजू ओड्याचेर वेरें आसलें थंय न्हिदून आसलो आनी मोड येता. मोड येवन ओड्यां बुडूंक पावता आनी ते घडयेक शीस ताचे सरशीं वेतात आनी म्हणटात, सायबा आमकां पाव, आमी बुडटा. आनी तेन्ना जेजू उठ्ठा आनी तांकां म्हणटा, कितले बेजोड तुमी. आनीक मोडाक हुकूम घालता आनी दर्यांतलें मोड थोडायता. आनी तेच घडयेक शीस म्हणटात, कसलो मनीस गाय हो. वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकता. कसलो मनीस गाय हो. वारो आनी दर्या लेगून ताचें आयकता. ही सुप्रीम ओवर एवरी स्पिरिच्युअल रुलर एंड एवरी ऑथॉरिटी. सगळ्या पदव्यांचें आनी अधिकाऱ्यांचें तो मस्तक. कित्याक खरेपणी देवाचो पूत तो. ताका म्हज्यान तुमच्या जिविताचेर बाबा भणिनो अधिकार आसा. आनी हेच तें आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां कळीत जाता. शिव वर्तमानाचे सुरवातेक 5 उंडे 2 माशळी घेवन मिलाग्र केल्या उपरांत जेजू लोकांक घरा धाडटा. आनी ह्या सुमयार शिसांक ओड्याचेर बसून पयलीं थोडी धाडटा. आपूण वेचो आसलो ते थोडीक धाडटा आनी आपूण एकलोच मागणें करूंक येता. आनी मागणें सोंपोवन सोकला येता तेन्ना बाबा भणिनो जेजू पळयता दर्यांत आपल्या शीस कश्टवतात. लारांनी घुस्पल्लें आसा ताचें व्हडें. परतीं लारां मारतात आनी त्या वेळार तांचे सांगताक दर्याचेर चलून आदाराक येता. शीस बूत म्हूण समजतात आनीक बोब मारतात. आनी तेन्ना जेजू सांगता, धीर धरात, हांव तो भियों नाकात. धीर धरात, हांव तो भियों नाकात. टेक करेज, इट इज आय, डू नॉट बी अफ्रेड. एके भाशेन जेजूशी सांगता, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. तुमकां वाटावंक म्हज्यान एक गोडी जाता. म्हजेर पातयात, घट रावात, भियों नाकात. बाबा भणिनो, आमच्या जिविताचेर नदर मारता तेन्ना
एक उगडास आमच्या मनांत हाडुया. हांवें तुमी जेजूचें हाजीरपण भोगची गरज आसा. शीस फकत मिलाग्र पळोवंक उरलें, पूण ताच्यांत देवपणाची सगली भरती आसा हें पळोवंक विसरले. बाबा भणीनो, आमी तर सांगला ते भाशेन बागेवन पावलून कॉलोस्कारांक बरयले चिटींत दुसऱ्या वेस्वरांत दावे वळींत पयल्या बागाक गेल्या जाल्यार बागेवन पावलो बरोवन सांगता ताच्यांत देवपणाची सगली भरती आसा आनी खऱ्यांनीच आमच्यांनी म्हणूंक जाता हो देवाचो पूत. बाबा भणीनो, जीजस इज इन कंट्रोल ओवर एवरीथींग इन दीस वर्ल्ड. जेजूक सगल्या वयर अधिकार आसा. म्हज्या तुमच्या जिविता वयरूय बी अधिकार आसा. आमी ओळखून घेता काय जेजू खरेपणी देवाचो पूत म्हूण? बाबा भणीनो, ओळखून घेता काय ताका म्हज्या तुमच्या जिविताचेर सगल्या आमच्या गोडितांचेर ह्या संवसाराचेर अधिकार आसा म्हूण? जाल्यार बाबा भणीनो, आमी कितें करचें? बाबा भणीनो, आमी तर बूक ऑफ साम्स इस्रादाच्या पुस्तकांत गेल्या जाल्यार साम 46 वर्स 10 ही उतरां मेळटात. शांत राव आनी हांव तुजो देव म्हूण ओळखून घे. शांत राव आनी हांव तुजो देव म्हूण ओळखून घे. बाबा भणीनो, कितली उत्साबळाय म्हज्या तुमच्या जिवितांत, कितलो रोग पिडा म्हज्या तुमच्या जिवितांत, कितल्यो आडकोळी आमच्या जिवितांत कोणाशी आमी बेतल्या. जेजू मुखार वचुया, शांत रावया आनी तो खरेपणी देवाचो पूत म्हूण ओळखून घेवया. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, बूक ऑफ साम्स इस्रादाचें पुस्तक सांगता साम 34 3-4 इस्रात 5 वेसवर सांगता 4-5. लूक टू हिम एंड बी रेडियंट. ताचेर नदर मार आनीक पुरजोडीत जा. तुज्या जिवितांतलो काळोख, तुज्या जिवितांतली भिरांत, तुज्या जिवितांतलें पातोक, तुज्या जिवितांतलें दळदीरपण लाचारपण काडूंक ताका थांक आसा. लूक टू हिम एंड बी रेडियंट. ताचेर नदर मार आनी पुरजोडीत जा. तो तुजें जिवीत उजवाडीत करतलो. कित्याक? तोच संवसाराचो उजवाड. बाबा भणीनो, जिवाच्या शिव वर्तमानांत 8व्या वेस्वरांत 12व्या वळींत जेजू सांगता हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो केन्नाच काळुकांत उरचो ना. ताचेर नदर मार आनी तुजें जिवीत परजोडीत कर. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, शांत रावल्यार, देव म्हूण ओळखून घेतल्यार आनी ताचेर नदर मारल्यार पुरो ना. तुजी मान बागोय, दिंबयेर पड आनी ताका सरपट पड. ताका सरपट पड. आयच्या आमी पळयता शिव वर्तमानांत जेन्ना जेजू मोड थारायता आनीक ओड्यान भितर सरता तेन्ना शीस ताचे मुखार सरपट पडटात आनी म्हणटात खरेपणी देवाचो पूत तूं. देवाचो पूत तो आमचे सांगाताक जियेता, आमचे पासत आसा, पूण हांवें ताका नमस्कार करची गरज. आनी बागेवन तोमासान म्हणली तीं उतरां जिवाच्या शिव वर्तमान 21 वेसवर 8वी वड सांगता म्हज्या सुमया आनी म्हज्या देवा म्हणून ताका सरपट पडची गरज. आनी शेवटी बाबा भणीनो, तुज्या तुज्या कुटुंबाचें जिवीत ताच्या हातांत घाल. धर्मदूताचो इतिहास 16 वेसवर 30 वड हें सांगता सुमया जेजूचेर बाबार दवर, तुका आनी तुज्या घोराब्याक तारण मेळटलें. आमी तर धर्मदूताच्या इतिहासांत 4थ्या वेस्वरांत 12व्या वडीन गेल्या जाल्यार बाबा भणीनो ही आमकां उतरां मेळटात आनी कोणाचेच वरवीं आमकां सोडवण मेळूंक शकना. सोडवण मेळूंक शकता तसलें नांव देवान मळबाकाला मनशांक दिवंक ना. बाबा भणीनो दिलां तें जेजू क्रिस्त आनी हाका लागून ताचेर बाबार दवरुया, तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. बाबा भणीनो, जेजू खरेपणी देवाचो पूत. आमच्या जिविताच्या सगळ्या गोडितांनी ताका अधिकार आसा आनी तो आदाराक येता. तेन्ना बाबा भणीनो, आमी आदल्या कोरांत
जोशुआ प्रवाद्याच्या पुस्तकांत बरयल्ल्या उतरांचो उगडास करुया. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9. ही उतरां आसात. भिरांती विणे आनी काळजीदारपणान राव, कित्याक तूं येता हितूय सर्वेस्पोर तुजो देव तुजे सवे आसा. कित्याक खरेपणी देवाचो पुत्तो इमानुएल आमचे मोदें देव. आमेन. उबी रावया. सत म्हणटा देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्या पुताक आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंस पिलाकाल ताणें खोस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो शिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला, थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकतार, पातकाचें बोगसोणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भणीनो, बोवार्थान भरून आमची मागणी करुया. दर एका मागण्या उपरांत आमी जबाब करतले. हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. सगळीं म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दोरबीक फुडाऱ्यांनी आपुणूच पयले जेजूचे अणभवांत वाडूंक आनी आपल्या हातांत घातलोले पोरचेक जेजूचो जिवो अणभव वांटूंक तांकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या गोंयच्या आनी भारताच्या सरकारान कोरोना व्हायरस हे पिडे वेळार सगलो बरो इलाज फाव करूंक आनी पोरजेची भलायकी सुदारूंक गरजेचे उपाय घेवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या दर क्रिस्ती कुटुंबांत आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या मोदें जेजूचो उपकार पळोवंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बेले, साही विहार आनी क्विनी नगर रावतेल्या सगल्या वांगड्यांक आनी दर आमच्या फिरगोसकारांक दोनया देवाची बरी भलायकी फाव जावंक आनी कोरोना व्हायरस हे पिडे मेकळी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. होग्यापणान आमची मागणी करुया. सर्गींच्या मोगाल बापा, ही भावार्थान केल्ली मागणी आयकून घे. तुजो पूत आमकां तुवें दिलाय देखून आमी तुका आर्गां दिता. ताका नमस्कार करूंक, ताचे मुखार शांत रावूंक, आमचें जिवीत ताच्या हातान घालूंक आनी ताच्या सांगाताक पावलां फुडें मारूंक तूं आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Sorvespora manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Sorvespora manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Kudani otmo tuka di dao bapa. Sorvespora manun ge amchi dana, manun ge amchi dana. Sorvespora manun ge amchi dana, manun ge amchi dana.
आमच्या ओगम्यान राजूर चुलोय बाबा तूच आमच्या ओगम्यान राजूर चुलोय बाबा सर्वेस्वरा मानून घे आमची दाना मानून घे आमची दाना सर्वेस्वरा मानून घे आमची दाना मानून घे आमची दाना. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सोरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. उबी रावया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सोडमणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूंक तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळयेन सोर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मन्ना वरवीं सोडयलें आमकां पातकांतलीं आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवन सर्ग पुर्वेसा वरवीं उगडलें आमकां दारां सर्गींचीं देखून दुतां भोगतां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भोवल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी मुडलें. तुमी सोमेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. Sumia Jesu, ami podokatał, ani jego sitle pietał. Ditle spałty tu wojmowanie sur, ami tu się moror porgotał. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता
आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासतांव. आनी जेजूची कुडेन रोगो सेवथोल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें परजडीत मुखार मोळ पळेवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्म दुतां सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सरोंडराच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयले मागणे बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन वतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस
तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव ओमळीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सुमिया कारगां दिवया. खरेपणी देवाचो पुत्तो इमानुएल आमचे मोदें देव आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या जिविताच्या दर घडींनी तो वांटो घेता, आमच्या आदाराक येता. ताका आर्गां दिवया, दिन वाचुया. जरी कास ताका आमच्यांनी शेवूंक जायना, पवित्र कम्युनियन साक्रामेंता वरवीं आमच्या जिविताचें समर्पण ओत्मीक वाटेन ताका करुया आनी म्हणुया, क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर. नाणोय म्हाका उदकान कोटवळाच्या. पवित्र गोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आयक. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे चडशें येवंक तूं म्हाका फर्माय. भोगता सांगाती तुका वाकणच्याक. आमेन. प्रार्थुया. मोगाल बापा, तुवें संस्कारलो पवित्र कम्युन्यांव आमी हातांत घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जिवूं. आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सोवें आसूंक. तुमचे सव्य आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. दिमी घालुया. आसुमता सायबिणींक मागणें. कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार उबारून वेलेले माये, आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुज्यो सव्यांक घडोवन हाडल्यो आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका सर्गींच्या वैभवाक उबारून व्हेली आनी स्वर्गार संवसाराची राणी तुका केली. मोगाचे माये, तुजे एकल्याच पुताक आमचे सिलोवणे खातीर तुवें वपून दिलोय आनी आख्या मनुश्यकुळाक तारण मेळ्ळलें पळोवन आवय कशी तुजें काळीज सोंत वचलें. मोगाळ माये, आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर. फिरगोजेंत रावतल्यांक, परदेसांत व तारवार वावुरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव. हो उपकार आमकां फावो कर. ओगेपणी तुजी मागणी कर. आमी मागलां तें आमच्या बोऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर. भोव पवित्र संस्कारांत रावतल्याचे माये, तूं सोमेस्तांचो आलाशिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां बोर. बापाची कुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेकी तुज्या वांगडा सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. आमेन. एक कळवणी. फाल्यां नोवेनांत आमी मागतले दांडो, मळो आनी पिसोळें ह्या कुटुंबा खातीर.
आमची आस्कारीन तूं सगळ्यांक आमकां दूर सांबाळून बेसांव घालगी दुर्गो राब्या संकोश्टांतली सदां निवार बेसांव घालगी दुर्गो राब्या संकोश्टांतली निवार आसुंता सायबिणी आमी तुजी उस्कोत भुरगीं गोठाय दिगी माई आमकां तुज्या दिरान सांबाळ सदां आसुंता सायबिणी आमी तुजी उस्कोत भुरगीं गोठाय